हाय अमिगोज, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. समजता तुम्ही सोगली बोरे हाय म्हण. सो एक 15 years ओल्ड गर्ल असेंब्ली आसतना उबरान रावन आसतना गोवनीन पडले. सो मागीर तेगे टिचर्स आयचे तेजेर उदक बी स्प्रिंकल केलें तोंडाचेर, मातशें बसयलें. मागीर एक पाटी ते फूल कॉन्शियस जालें म्हणटकूच ताका उदक दिलें. मागीर ते कितें हांव सांगिल्लें तें हायलें. मागीर तें ओके आसलें. अशें करून मागीर तेंगेलें पिरियड्स चालू जालें. सो एक पाट पिरियड चालू जालें म्हणटकूच रिसेस पडलें गेलें. रिसेसा टायमार ते परत गोवणीन पडले. सो मागीर तेगे टिचरीन काडलें आनी तेगे मामी कॉन्टेक्ट केलो आनी सांगिल्लें ते 2 पाट ते गोवणीन पडला. सो तूं प्लीज यो आनी तेका डॉक्टरागे व्हरो शकता वो ते गार व्हर म्हूण. सो तेगे मामी येयली, ते काडून डॉक्टरागे वयली. सो तेका डॉक्टरान सांगलें म्हाका दिसता तेगेलें हिमोग्लोबीन बी उण जालें म्हूण, कित्याक तें मातशें म्हाका दोयशें दिसत म्हूण. सो मागीर डॉक्टर म्हणूं लागलो एक ब्लड टेस्ट करून चोया. सो मागीर ब्लड टेस्ट केल्या. तेगे हिमोग्लोबीन 8 विच वॉज लो. तेगे टोटल काउंट दॅट इज WBC काउंट 4000 to 11,000 मदें आसूं जाय. तो 40,000 येयलोलो आनी तेगे प्लेटलेट काउंट बॉर्डर लायन आहलोलो 1,50,000. सो नॉर्मल रेंज आहा 1,50,000 to 4,50,000. सो हो रिपोर्ट चोयन त्या डॉक्टरान म्हणलें आय एम सस्पेक्टींग इट कॅन बी ब्लड कॅन्सर. सो ती भिली ऑब्वियसली कोणू भितलो. सो ताका सांगिल्लें तूं जाता तितू बेगीन वचून ताका हिमॅटोलॉजिस्टा बोगले दाखय, आयज जाल्यार आजू वच, आतां वच म्हूण. आनी मागीर तो तुका बोन मॅरो टेस्ट बी करपा जाय जाल्यार तो सांगतलो एक्झॅक्टली कितें तें. ही वील गायड यू म्हूण. आनी मागीर तेगे बोन मॅरो टेस्ट केलो ते चेडवा गेलो एन्ड इट वॉज ब्लड कॅन्सर. इट वॉज ल्युकेमिया. सो आमगे ब्लड आहा न्हू तितू 3 डिफरंट भाशे सेल्स आहाय. आतां ही सेल्स कोण प्रोड्यूस करताय? आमगे ही हाड आहाय चोय, बीग बोन्स आहाय चोय, तितू बोन मॅरो आहाय आनी तितू स्टेम सेल्स आहाय. थिंगसून आमगे सेल प्रोडक्शन जाता. सो आमकां 3 भाशे सेल्स RBCs, WBCs एंड प्लेटलेट्स म्हणलो आसताय. सो RBCs आर रेड ब्लड सेल्स. ती आमगेलें ऑक्सिजन ट्रान्सपोर्ट करपा हेल्प करताय. WBC आर फायटींग सेल्स. ते फायट अगेन्स्ट डिजीजीस एंड प्लेटलेट्स आर लायक टू प्रिवेंट ब्लीडिंग. सो युजली कितें करता बोन मॅरो आहा चोय ती ही सेल्स प्रोड्यूस करताय. तेंगे एक पाट टायम जालो न्हू, उमको टायम आसताय ती. सो लायक फॉर एग्जाम्पल RBCs 120 days. सो एक पाटी तेंगे 120 days जाले ती मागीर आपणूय तेंगेले सेल्स डेथ जाता. दीस इज अ नॉर्मल प्रोसेस. पूण कितें जाता म्युटेशना लागून लायक डिफरंट फॅक्टर्सा लागून बोन मॅरोंतल्यान फॉल्टी अबनॉर्मल सेल्स आहाय चोय ती प्रोड्यूस जाताय विच आर नॉट गुड सेल्स, बॅड सेल्स. ती प्रोड्यूस जाताय, कंटिन्युअस प्रोडक्शन जायत रावता आनी दीस सेल्स डू नॉट डाय आफ्टर अ पर्टिक्युलर टायम एंड दॅट इज द टायम वेन यू गेट ब्लड कॅन्सर. ब्लड कॅन्सर कोणा जावपाक शकता? ब्लड कॅन्सर कोणाकूय जावपाक शकता. बट कोण रिस्क आहा? फॅमिली कोणाकूय ब्लड कॅन्सर आसलेलो, तूं स्मोकींग करता, तूं ड्रिंकींग करता, इन्फेक्शन्स, रेडिएशन, हे लोकांक कोण लायक रेडिएशन बी चड हें जाता, इन कॉन्टेक्टा येता. सो तेंक जावपाक शकता. सिमटम्स तुमकां आसतले म्हणजे इनकेस कोणाकूय ब्लड कॅन्सर आहा जाल्यार. बट आमी मोस्ट ऑफ द टायम ते इग्नोर करताय बिकॉज ते आमकां दिसता तें कांय न्हू म्हूण. फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट म्हणटाय ते टायर्डनस. आमकां लायक सगलें बरें आसन देखून टायम टू टायम जेयत, प्रॉपर न्हीद देखून आसन आमी दिसता हांव टायर्ड जाता, लायक आपणाको जायना तेका. मोस्ट ऑफ द टायम हो सिमटम आमी इग्नोर करताय. सेकेंडली ब्लीड, नाकांतल्यान रगत ओ दांतांतल्यान रगत ना म्हणटा हें नॉर्मल. हें तोंडी लागून जावपाक शकता. ओय तोंडी लागून जावपाक शकता पूण ओद लोक म्हणटा गोरमे लागून जाता बी म्हूण. सो प्लीज डू नॉट इग्नोर दीस सायन. सेकेंडली आंगार बारीक एशें को पुडी येवपाक शकता, बारीक रेड रॅश टायप अशी. सो ही केदो जाता प्लेटलेट काउंट लेस जाता तेदो जाता. आनी एक म्हणटाय ते तुमच्या आंगार न्हू अशें करून रगत किनलेल्या भाशेन आसूं शकता. ब्रुजींग म्हणटाय तेका तेंय आसूं शकता. आतां तूं म्हणटलें आम आड्डोल तेदो येस तेदो जावपाक शकता. येस मोस्ट ऑफ द टायम तूं आड्डोल जाल्यार तेशें को ब्रुजींग जावपाक शकता. बट आनीकूय कोडेन लायक तुका आहा अशें को ब्रुजींग जाल्यार मातशें नोटीस कोराय एक्झॅक्टली. कित्याक सगळे कोडेन तूं आड्डपा न्हू लायक इंटरनल लायक पोटाको बी आहा जाल्यार प्लीज नोटीस दॅट चेंज. सेकेंडली परत परत तूं तोंडी परत जोर येता और फिवर येत आहा, हाय फिवर येत आहा और हिंगा गोमट्या कोडे गुंट एश फील जाताय ओ हिंगा आर्म पिटा कोडे गुंट बी फील जाताय ओ तुमकां अशें कोन्न लायक
सामकें टायर्डनस तुमकां कितें करपा दिसना रूच ना वेट लॉस जाला हे सिमटम्स आसूं शकताय सो इफ एनी ऑफ द सिमटम्स आर देर प्लीज गेट युअर सेल्फ टेस्टेड ब्लड कॅन्सर न्हू जायत भाशे आहाय जायत टायप्स आहाय तितून जे हांवें आमगे पेशंटा मेन्शन केला तेक आहा ल्युकेमिया दॅट इज अ कॅन्सर वीच इज ओरिजिनेटेड फ्रॉम ब्लड एंड बोन मॅरो सो हे ल्युकेमिया दोन भाशे आहाय वन इज अक्यूट वीच इज अ फास्ट ग्रोईंग कॅन्सर एंड वन इज क्रॉनिक वीच इज अ स्लो ग्रोईंग कॅन्सर आतां अक्यूटांकूय फर्दर आनी दोन आहाय आनी क्रॉनिकाकूय फर्दर आनी दोन आहाय सो अक्यूट फर्दर दोन आहाय ते इज अक्यूट मायलॉइड ल्युकेमिया आनी सेकेंड म्हणटाय तो अक्यूट लिम्फोसायटीक ल्युकेमिया आनी सेम क्रॉनिकाकूय सेम क्रॉनीक मायलॉइड ल्युकेमिया आनी क्रॉनीक लिम्फोसायटीक ल्युकेमिया सो आमकां कॅन्सर आहा म्हण कितको करतलो युजली ब्लड टेस्ट कोत्ताय CBC म्हणलो कोत्ताय सो CBC तुका एक रावंड फिगर मेळटा ऑफ युअर कंप्लीट हिमोग्राम हिमोग्लोबीन प्लेटलेट काउंट्स मागीर कितें म्हणटाय ते WBC काउंट्स बी कित्या WBC काउंट्स न्हू इन्फेक्शनाकूय वाडटाय सो समटायम्स इन्फेक्शना लागूनूय काउंट्स हाय वचपा शकताय सो एक लागून मागीर आमी आनी एक टेस्ट कोत्ताय दॅट इज कॉल्ड एज पेरिफेरल स्मियर ओके आनी मागीर कन्फर्मेटरी टेस्ट इज बोन मॅरो टेस्ट सो मागीर ते बोन मॅरो टेस्ट कोत्ताय ओके सो हे वेज आसताय टू फायंड आउट इफ यू आर हॅविंग ब्लड सो ट्रिटमेंट कितें सो ट्रिटमेंट कॅन इनवॉल्व डिपेंडींग अपॉन तुगे केसो स्टेज वेदर इट इज अक्यूट ऑर क्रॉनीक सो हेजेर डिपेंड आसता मोस्ट ऑफ द टायम इट इज किमो रेडिएशन सो किमोथेरपी दिताय रेडिएशन दिताय सम इम्युनोथेरपी दिताय टार्गेटेड थेरपीज दिताय ओके आनी बेस्ट म्हणटाय ते इज बोन मॅरो ट्रान्सप्लांट that can be also done so treatment option available सो जायत लोकांगे क्वेरी आसता आतां ब्लड कॅन्सर आहा न्हू डॉक्टर सो ब्लड घायल म्हणटकूच पेशंट बरो जावपाना सी ब्लड घायल म्हणटकूच जस्ट पेशंटागे HP इथे वाडटोले बट ब्लड ट्रान्सफ्युजन ब्लड घायलें लायक रगत घायलें जाल्यार इट इज नॉट ट्रिटमेंट फॉर ब्लड कॅन्सर सो ट्रिटमेंट फॉर ब्लड कॅन्सर कितें तें सांगिलां बट येस ब्लड ट्रान्सफ्युजन इज डन I personally feel like blood cancer कोणाकूय जावपा शिरी पडना बट आतां ट्रिटमेंट ऑप्शन अवेलेबल आहाय इफ यू कॅच द कॅन्सर एट अर्ली स्टेज यू कॅन क्युअर इट आनी इवन लायक लेटर देखून येयल जाल्यार देर आर सम ट्रिटमेंट ऑप्शन अवेलेबल बट तुका कितें सिमटम्स बी आहाय जाल्यार प्लीज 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 गो एंड मीट अ डॉक्टर सो ब्लड रिलेटेड केन्ना तुका कितें दुयेंस आहा नॉट ओन्ली ब्लड कॅन्सर आनी जायत दुयेंस आहा ऑर ब्लड कॅन्सरा तुका दुयेंस आहा देन यू हॅव टू गो एंड मीट अ डॉक्टर कॉल्ड एज द हिमॅटोलॉजिस्ट ऑर स्पेशलायजेशन केलो आसता ब्लडा सो ही इज द रायट डॉक्टर फॉर युअर एंड इफ यू लायक दिस वीडियो प्लीज डू लायक सब्सक्रायब टू माय यूट्यूब चॅनल मोग आसूं